सगळ्यात पयलीं आमच्या गोयचे चीफ मिनिस्टर जे प्रमोद सावंत आसा तेंचे हांव अभिनंदन करता। तांकां खरेंच तेंच्यांनी एक व्हडलो बरो डिसिजन थोडे बहुत तेंच्यांनी बरे डिसिजन घेतले की लोकांक समाधानकारक दिवपाक, जेणे करून पुलीस स्टेशनाचे ट्राफीक पुलीस बी आहा, ASI हवालदार हे लोक जे रस्त्यार तालाव मारताले, आज तेंच्यांनी ते तालाव मारप न्ही, एक तर PSI वचप नाल्यार PI वचप। जर ट्राफिकेंतली PI आनी पुलीस जाले तशें ट्राफिकेन भरपूर PI करचे पडटले। दुसरी गजाल ही आसा, कॅमेराच्या अंडर जर करता म्हणटा जाय, बॉडी कॅमेरा जर म्हणटा जायत केलो जाल्यार ती एक बरी गजाल आसा। आनी हेंच्यांनी जळामळा जी कॅमेरा लायिल्ली आसा तेय तेंच्यांनी सारकें कळूंक जाय। कोण कॅमेरा आत्महत्या करता, कोण पडला, कोण बंद पडला, असल्यो खुबश्यो गजाली आसा, तेजेरूय लक्ष दवरप अशें दिसता। आनी दुसरी गजाल आसा की अशांनी न्ही सरकार जो तांकां टार्गेट दिता नॉर्थ ट्राफिकेक आनी सावथ ट्राफिकेक, हे जे ट्राफिकेक तांकां ते म्हणजे ठरावीक तुमी इतले करपाकूच जाय केशी, इतले तुमकां हाडूंकूच जाय अशें म्हणून तेंचे ते व्हडले ऑफिसर आहा ते लोक सगळे तांकां टार्गेट करपाचें जें काम दिलां ते टार्गेट कमी जातलें अशें आमकां दिसता। आनी खरें म्हणलें जाल्यार टार्गेट कमी जावप ते सरकाराक इन्कम कमी येवप जास्त येवप ते सरकाराचेर अवलंबून आसतलें। तेतून खरें म्हणलें जाल्यार बारकायेनी जर लक्ष दिलें न्ही, खुबशे लोक अशें म्हणटात आमकां तो हवालदार थंय आसलेलो तेणें तालावान पयशे खाल्ले जावं पयशे घेतले, ही गजाली ज्यो आसा ते बंद पडटले। लोक कंप्लेनी करता न्ही, तेणें पयशे घेतले आनी ताका सोडले जावं पयशे घेवन ताका हें केलें नाल्यार तेका अशें असले खुबश्यो गजाली आसता ते एक बंद जातले कित्याक अंडर कॅमेरा तो। पूण हेज्या पयलीं हांव एक विचारूंक सोदतां की हेज्या पयलीं सरकारान जाय ते नंबर दिले की अमक्या नंबरार तुमी कॉल करा आनी अमकें सांगा म्हणून, पूण आज पर्यंत काय फुलफील कितेंच जाल्लें ना। घर जलाचें तशें जालें ना। गांवान वचून रानान बसून जेवणां करता वांगडा जेवन थंय कितें डिसिजन घेतलो तो जालें ना। महिलांचें कितें जालें तो जालो ना। खड्ड्या बाबतींत आपल्याक कंट्रोल आपल्याक हे धाडचे फोटो धाडचो तें आजून पर्यंत सारकें म्हणून म्हणजे अश्यो जायत्यो गजाली ज्यो आसा ते फुलफील जातले काय ना हो दुबाव। आतां ह्या पुलिसांक लागून जे अशें केल्लें आसा की लोकांक दिसता की आतां पुलीस रस्त्यार आडोवचे ना, पूण कॅमेरा बरोबर आसा काय ना तें पळोवप। सो ही बरी गजाल दिसता की खंय तरी बॉडी कॅमेरा लावन फायन मारपाचें आनी तो फायन घरा कडेन वयतलो ते थंय पयशे दिवपाची गरज ना तांकां, मागीर ते गरज ना ट्राफीक सेलान वचून पयशे भरता। मागीर त्या हवालदारांनी आनी ASI बी आसा ते तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनार रावन पयशे घेत रावपाचे आनी थंय हे करपाचें आनी PSI ड्युटी करपाची आनी मागीर क्रायम आहा तो समज ट्राफीक जाल्यार थंय एक्स्ट्रा हे घालचें पडलें, फोर्स घालचो पडलो। ट्राफिकेन एक्स्ट्रा फोर्स घालचो पडलो, एक्स्ट्रा PI करचे पडले, एका जाग्यार 2 प्रमोशनां करचे पडले, 2-3 PI घालचे पडले, PSI एका ट्राफीक सेलान 10-15 घालचे पडले कित्याक एरिया धाकटी ना, जळामळा रावपाक जाय, कॅमेरा घालून त्या वतान रावंक जाय, हे सगळे तयारी खरें म्हणलें जाल्यार पयलीं घालूंक जाय। दुसरी गजाल मरे खुबशे जाणांचे न्ही आमकां अश्यो कंप्लेन येता, इवन म्हाजी कंप्लेन आसा की म्हाज्या मानेक त्रास जाता आनी हेका लागून म्हाका माथ्याक वजन कांय नाका म्हणून हांवें एक केस सुद्दां कापलेले आसा, मेडिकल म्हाजे कडेन सर्टिफिकेट। अशें न्ही खुबश्या बायलांक दादल्यांक रोडाची वेवस्था बरे नासल्या कारणान बॅकबोन आनी मानेचे तकलेचे येता। हेल्मेट हे खरें म्हणजे जाल्यार सरकारान न्ही जो कोण आपल्या खुशेन घालता ती वेगळी गजाल, हेल्मेट घालूंक ना जाल्यार तांकां तो एक तालाव जर बंद ना तेजे खातीर मेडिकल सर्टिफिकेट हाडपाची, मेडिकल सर्टिफिकेट जरी सुद्दां आसली जाल्यार लोक न्ही बियॉन्ड वेस्टेज आनी मागीर घरा कडेन वचून न्ही तुमी जाय जाल्यार डॉक्टरा कडेन ते इन्फॉर्मेशन घेया की मानेच्या दुखेन कितलो लोक बरो ना, मान अशी वांकडी करून पळोवंक मेळना, तुका आवाज आयकूंक मेळना, खंय तरी हें जाता। मॅडम तुमकां इंटरप्ट करता हांव, कित्याक आतां जे हेल्मेट येयला जे बरे हेल्मेट लायट वेटाचे पण स्ट्रॉंग हेल्मेट जे आमी स्टील बर्ड बी म्हणटा आमी ते लायट वेट, तांकां चड वेट नासता पण ते स्ट्रॉंग, तेजे वयल्यान गाडी सुद्दां गेली जाल्यार ते मोडना। पण तेजेर कितें म्हणटा कित्याक हेल्मेट हे सुरक्षा तकले खातीर न्हू, पळय सुरक्षा जरी तकलेक आसा पण तकलेकूच जर त्रास ते हेवी हेल्मेटाचे म्हणटा तुमी, हेवी हेल्मेटान चडशा लोकांनी ते घेतलेलेच आसा न्ही, चेंज करपाक लागून लोकांची इन्कमा कडेन पळोवचें पडटा। तो एक जर सरकारान बंद केलो जाल्यार पळय कितें आसा म्हाजी सुरक्षा म्हाका कळूंक जाय, हांव जरी हेल्मेट वापरिना म्हजे कडेन इन्शुरन्स हे ते सगळे
टीप टॉप दवरलेले आसता आनी हांव सुशेगाद 40 स्पिडी वयर हांव वचना या तर चडूच जाल्यार ट्राफिकेन बी आसा जाल्यार हांव 30 स्पीड. हे लोक मरे हे जर सगळे व्यवस्थीत करीत जाल्यार खरें म्हणजे एक्सिडेंट जावपाची बी हें आसना. थोडी तुमचो पॉयंट बरो आसा. हेल्मेट घालून सुद्दां लोकांक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. आनी आतां लोकांची एक बरें आसा सरकारान म्हाका सरकाराचे म्हणजे चीफ मिनिस्टराचे आमचे परत एकदां अभिनंदन करीन दिसता की भायले जे लोक येतात तेंचे सामान काडून घेता म्हणटा पळय नाक्याचेर रोज. खरें म्हणजे जाल्यार हे नाक्यार जर काडून घेतले आमी बी भायर वयतात कळ्ळें न्ही. आमी आतां पंढरपुराक लोक आमचे वयता, लोक आमचे कर्नाटकाक देवाक म्हणून वयता, 8 दीस देवाकूच भोंवपाचो टूर आसता. तेन्ना आमी तोप मसालो हे सगळे पावडर बिवडर घेवन आमी वयता. दाळ आनी शीतूच काडून जेवपाक रांदून खंय तरी बसता हें करता. एक तेंच्यांनी करपाक जाता की तेंची आयदनां बिदनां ते घालून घेयनासतना जी गाडी थंय रावल्या तेजो नंबर घेवपाचो, तेका तेणी जर थंय बुरशापणां केली जाल्यार तेका 5000 तालांव घालपाक जाय ना. तांकां वॉर्निंग दिवपाचें अशें कितें आसता जाल्यार जो पुलीस भोंवतलो ताका पुलिसाक दिसलें जाल्यार त्या ना जाल्यार कोणे तरी फोटो काडून हेका आमच्या चीफ मिनिस्टराक धाडपाचें की अमकी गाडी थंय आसा तेजी मातशी कारवाई करची म्हणून. कित्याक जाणा न्ही खुबशे लोकांक हेल्थाचो प्रॉब्लेम बरोबर आसा. पोल्युशन असल्या कारणान सगळ्या लोकांक हेल्थाचो प्रॉब्लेम आसा आनी हेल्थाचो प्रॉब्लेम आसल्यार लोक हॉटेलांनी जेवपाचें कमी करता, लोक घरांतलें जेवण करता, सोडा बिडा वापरता हॉटेलांत आनी हेका लागून लोकांक तें जेवण हॉटेलांतलें नाका आसता. दाळ आनी शीत इल्लें आमी रांदुया जेवया देवाक पांयां पडया घरा येवया. कित्याक आमचेय लोक पंढरपुराक वयता आनी खंय वयता जायते देवस्थानान लोक आमचे वयता तेन्ना आमचे लोक आतां हांगा खंय ते कुंभ मेळ्या आमचे गोंयचे कितले बशी गेल्ल्यो आनी ते लोक रस्त्यार रांदून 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 जेवन. आतां इतलेंच कितें आसा की लोकांनी बुरशापणां करची न्ही, साफसफाई दवरची. जे गोंयान लोक आसा ते लोक खाचींनी कचरो पयलीं कितले उडयता तेंय पळोवपाची गरज आसा. आमकां जर स्वच्छता म्हणटा जाय हालींच आमी खंयच्या तरी मेर्शी आतां हांव पळयता मेर्शी हांव त्या रोडांसून येता सुंदर ती दोगां तिगां बायलां आसा इतली सुंदर तेंचे साफसफाई करपाचें बी काम पळयता तांकां डेलीची ती रस्त्यार आसता आनी लोकूय कॉपरेट करता. लोकांनी आपल्या गांवांनी सरपंचान पंचान अशे लोक दवरूंक जाय जो वाडो सोडून ना जाल्यार एक आयतार जावं एक खंयचो तरी दीस हॉलिडेचो दीस आसता सगळे गांवकारांक सांगपाचें आपले आपले सगळ्यांनी रस्त्यार कितें प्लास्टीक बिस्टीक आसा तें उडोवपाचें एकी कडेन करीत डंप करपाचें आनी खड्डो काडून तितून पुरून पॅक करपाची माती घालून जालें अशें करपा जाता. म्हणजे सफाई करपाची आमच्या भायल्या लोकांक येतात तांकांय बी आमी देखरेख दिवपाची. ते थंय रांदता ते शीत बीत जर उडोवन वयता जाय जाल्यार ते गोरवांक घाल म्हणपाचें जावं आनी कितें अशें कितें तरी करूंक जाता. कित्याक ते लोक येता तुमी तेंचे जप्त करता म्हणटा परत तुमी तांकां दिवचे ना म्हणटा मागीर आमचे लोक वयता ते लोक तांकांय बी ते करता. लोकांक लागून हांगा तुमी महाराष्ट्राच्या लोकांक लागून तुमी टोल बंद केलो बरोबर टोल तुमी बंद केलो आनी हे सगळें केलें जाल्यार महाराष्ट्र लोक आमकां सोडटले कर्नाटकाचे लोक आमकां सोडटले सोडचे ना. बारीक विचार करपाक जाय कित्याक शेजाऱ्यांक बरें धरून चल्ल्यारूच आमचो संवसार. तुमी एक पॉयंट मारलो की हेल्मेट घालून बरोबर आसा की रिक्स आसा म्हणून पण रस्त्यांचें कितें आजचे डेटीक आमी स्मार्ट सिटी पळयता ते रस्त्याचे आमचे सारके ताकाच लागून सांगता न्ही रस्तो बरोबर नासल्या कारणान मान आनी कमर लोकांची अक्षरशा लोकांक काबार केल्ले आसा. पणजेच्या आमदारा खातीर कितें म्हणूंक सोदता तूं? पळय पणजेच्या आमदाराचें काम 100 दिसांच कॅसिनो बंद करता म्हणल्यार तेजे फेल जाल्या. तेन्ना लास्ट पोरू तेणें तारीख दिल्ली मे म्हयन्यान आपूण 13 मे का कितें तरी ती तेणें फेल केली. आतां परत तेजो तो सजीत रॉड्रिगस आहा तो एकाची 1 4 5 सांगीत आसा ऑफिसान बसता AC रुमान बसता ताका कितें आसा ताका तेजें कांय पडोन वचोंक ना पण तो आश्वासनां दीत रावता. आश्वासनां दिवपाचें हें सरकाराचें काम आसा. खंय तरी बरें कितें केलें जाल्यार आमकां तेंची तोखणाय करीन दिसता. स्मार्ट सिटी अजून स्मार्ट जावंक ना लोकांचे हाल अपेक्षा चालू आसा. तीन तरी मर्डर जाल्यांक म्हणजे आमी जाल्यार मर्डरूच म्हणटा. कॉन्ट्रॅक्टराची काम हलगर्जीपणां असल्या कारणान हे 3 मर्डर 3 खून अशें आमी म्हणूंक शकता. कित्याक ज्या रितीन ते पळयना आतां पुलीस स्टेशना फुडल्यान ते फुटपाथाचेर खडी हे ते सगळें घालून दवरला म्हणजे फुटपाथ ब्लॉक केला. हांगा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट कलेक्टरान ताका खंय ऑर्डर दिल्या अरे तांकां पार्किंग बिर्किंग करपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी ते इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे फुडल्यान तें आंगण केलां पळय ते मोड आनी गाडयो भितर घे मरे ते तांकां करूंक कोण सांगिना.
आनी तो एकटो ही कोण आहा तो झेत मारता. ऑर्डर कितें आसा तें आतां हांवें परत चवकशी काडपाची म्हणून केला. म्हणजे अशें प्रत्येक जाण अंदाधुंदी करीत रावता आनी कितें लोकांक लागून बरें ना. पण एकूच पळय काम आसा, बेल्टाची हे मरे फायन कमी आसा, पण हेल्मेटाचे जे लोक 2 व्हिलर आसा तेंचे चड आसा. कितें आसा, 2 व्हिलर भरपूर लोक चलयतात आनी लोकांक तितले तुमी डॉक्टराचोय रिपोर्ट घेया की कितलो लोकांक त्रास जाता. त्रास कितलो लोकांक जालो आनी हेल्मेटाक लागून कान लोकांचे दुखता, दोळे लोकांचे दुखता, दांतांक मार बसता. हांव सांगच्या पयलीं डॉक्टर सांगतलो, मानेक मान बसता, तकली उसळटा, केस वयता, कितें कितें म्हूण सांगो, डॅन्ड्रफ जाता, कितले म्हूण जाता. आनी त्या डॅन्ड्रफाक लागून मनशाक कितलो तरी त्रास जाता. हे सगळ्यो बारकायेच्यो गजाली आसा, हे हेल्मेटाक लागून जाता. पळय, एक्सिडेंट जावन मरपाचो आसा, तूं घरा कडेन बसल्यार सुद्दां तूं मरतलो. तूं गाडी चलयता, ट्रकाचो ड्रायव्हर आतां पयरूच पळय, ट्रकाच्या ड्रायव्हरा मदीं त्या टॅक्सी कारवाल्याक हे जालो, तो उबो रावलो, मरपाचो जालो तो ड्रायव्हर मेलो ना. अशें त्यो गजाली म्हणजे मरूंक जाय तो मरतलो. तुमी हे केले करिना जाल्यार तुमी मरतले, ते करिना जाल्यार मरतले. स्पीड ब्रेकर घालून तुमी पळयले, तुमी कसले प्लंबर बिंबर घालून लोकांचे पयलीं तुमी कमर मोडून घातले. प्लंबरान च करून ते वयता, कितले फावटी ते कमर एजी प्रमाणे ते हालता, ते पळयना तुमी. तुमी कोणाची भर करता. म्हणजे लोकांक तुमी मोडून तोडून घरा कडेन रावा, तेंचो कायदो करपाचो तो करता, खंयसून आज्जेचो बोटवो खावंक जाय ते करता. प्रमोदाचे थोडे निर्णय बरे आसता ना अशें म्हणून हांव तेकाच लागून तेंचें अभिनंदन करता. पण थोडे निर्णय खंय आसा, तेतून बारकायेनी चवकशी करप, बारकायेनी हें करप चड गरजेचें आसा.